Two complaints, two communities, one question: what exactly is happening in Goa right now? The controversy in Goa is intensifying after back-to-back complaints over the alleged derogatory content targeting a religious figure. Following the row involving the remark on St. Francis Xavier, another complaint has now been filed at Vasco police station, this time over the objectionable social media post targeting the Hindu deities. According to the complaint, a certain individual alleged shared offensive and vulgar content on the platform like Facebook and Instagram, including during the live stream of the religious event. The complaint says such posts hurt the religion sentiment and risks disturbing the communal harmony. Citizens have demanded the strict action while the police are expected to investigate the matter. The two separate incidents raising the tension and increasing the call for the accountability from all the sides. What is your take? Should the strict action be taken in both the cases? Comment below and stay tuned for the Goa Today 24/7 for verified update. आमचो हिंदू धर्म हो सदांच केन्ना कोणाचे एका येना वाटेर येना आनी आमच्या वाटेर कोण वचप ना आनी जर गेले जाल्यार कोण ओगी रावचे ना एफआयआर जावप क्रायम ब्रांचा कडेन केस वचपाक जाय आमची तेय आमी कळयता तुमचे सेंटिमेंट्स कितें आसा तेवूय कळयता. हय आमची बहीण हांगा कितें सांगता ही केस सुद्धा क्रायम ब्रांचा कडेन वचपा जाय. कोणे कितें उलयला तेजें आमी समर्थन करिना दुसऱ्या बाजून, पूण तुमकां कोणे अधिकार दिला की फेसबुकाचे आमच्या देवी धर्म हांगा जमलेले आसा आणि ताचे मुख्य कारण म्हणजे आमच्या देवांचेर आराध्य देवतांचेर घृणास्पद आणि अश्लील कमेंट केलेले आसा दुसऱ्या धर्माच्या लोकांनी आणि ते सोशल मिडियार प्रकरण घडलेले आसा. तुमकां खबर आसतलें गौतम खट्टर जे आसा ताणी एक वादग्रस्त वक्तव्य केला आणि हेचे सगळे कारण ते सोशल मिडियाचे अश्लील कमेंट मारतात. त्यांनी लॉर्ड परशुरामाचेर असो कमेंट मारलो आसा अश्लील तो म्हाका वाचून जो दाखोवपाक लज दिसता. तोंडान जी उतरां आमची सुटना ती पूण त्यांच्या कशें सुटना ते खबर ना. दुसरो जे आसा रामाचे आणि सीतेचे एकदम विडंबन केला तांकां बी अश्लील कमेंट मारले आसा. दुसरो आमचे जे धोंड आसा लयराईचे तांचेर एकदम डेरोगेटरी कमेंट मारलेलो आसा. दुसरो म्हटल्यार लॉर्ड शिवा जे कितलेशे भक्तगण असतात ताचेर एकदम अश्लील कमेंट मारलेलो आसा आणि सगळ्यांचे आमचे हिंदूंचे धार्मिक भावना एकदम दुखवलेल्या आसा खोलापर्यंत दुखवलेल्या आसा. म्हणून आमी ह्या मोठ्या संख्येन जमा झालेले आसा आणि एक आमची एकूच मागणी आसा की तांचेर कठोर ते कठोर कारवाई जावपा जाय आणि जशे पोलीस यंत्रणेन जशे धोरण वापरले गौतम खट्टराच्या भावाक असो हाडलो धरून तशेंच हेंच्या फॅमिली बरोबर करपाचे आणि तांकां धरून हाडपाचे तर ते अशें वक्तव्य करताले कोणाकूच हक्क ना धार्मीक भावना दुखोवपाच्यो. म्हणून या देशात सेक्युलरिझम चलता. आम्ही जर काबार झाले हांगा सेक्युलरिझम उरचे ना. म्हणून हा पोलीस यंत्रणे मागता जशें धोरण तुम्ही तांकां वापरला तशें हेंकाय वापरात कित्याक हेंच्यांनी एकदम अश्लील कमेंट केलेले आसा. आर्टिकल 14 to 28 कॉन्स्टिट्यूशन सांगता की लॉ ऑफ इक्वेलिटी सांगता आणि लॉ सगळ्यांक लॉ इक्वल आसपा जाय तशें धोरण आमकां तेंचेर हे जाल्लेलें जाय आणि ते सगळ्यांक अरेस्ट जावन तांचेर कठोर ती कठोर कारवाई जाल्ली जाय ही आमची मागणी आसा. जय श्रीराम. म्हजें नांव गायत्री पिंजवाडीकर. हांव हांगा येयला आमच्या आज प्रोटेस्ट जाला कित्याक लागून कित्याक आमच्या सीता मातेचेर आमच्या लयराई मातेचेर परशुराम भगवानाचे आणि श्रीरामाचे असले कमेंट्स त्यांच्या पोस्टाचो पळयले असले कमेंट्स येयल्यात दॅट इज रियली म्हटल्यार घृणास्पद आसा ते आमकां आणि ते बेर जावपाक शकना. आमी ते बेर करपाकूय शकना. आमचे सेंटिमेंट्स खूब हर्ट जाला. आमकां कडीतली कडी कारवाई तेंचेर म्हटल्यार जे कमेंट करपी आसा पळय तेंचेर कडीतली कडी कारवाई करूंक जाय आणि हे आमकां बेगिनच्या बेगीन जाय एक आमच्या मागणी आसा. आता सांगपाचें म्हणजे आता हे सगळ्या लोकांक खबर आसा कितें कितें घडलां तें. फेसबुकार ज्या रितीन आमच्या देवी देवतांचेर अभद्र शब्द बरयल्ले गेले आनी जे कितें कितें सांगलां तेंच्यांनी म्हणजे ताका कसलीच तत्वां ना आनी आमकां हें सगळें वाचून इतलें दुख्ख जाल्लें आसा की इतली वर्सां जाली आमी एकठांय रावले पूण आतां अशा तरेन जे आमच्या हिंदू देवतांचेर आमच्या धर्माचेर आमच्या देशाचेर अशी अभद्र भाशा तेंच्यांनी बरयल्ली की आमकां तें आयकून सामकें मनस्ताप म्हणजे राग येयल्लो आसा.
आणि आम्ही अशें मागता की इतली वर्सां आमी एकठांय रावले अशें एकठांय रावपाक जाय फुडें सुद्दां पूण अशें रिलिजनाच्या बेसिसाचेर देवांच्या बेसिसाचेर अशी डिफरन्सीस जावंक जायना पूण तेन्ना जे आमच्या देशा भायर गोंयकार आसात नाजाल्यार जे दुसऱ्या धर्माचे लोक आसात ते थंयसून एक अब्युजीव कमेंट्सची एक सिरीजूच स्टार्ट करतात आणि तेन्ना कितें जाता तेन्ना जे हांगासर प्रकरण यंत्रणे कडसून म्हणजे जे पुलीस डिपार्टमेंट आसूं सरकारा कडसून आसूं जे बरे भशेन हाताळले वयता पळय ते प्रकरण सोसायटीन चिगाळटा म्हणजे लोकां मदीं मतभेद जातात आणि त्या प्रकरणा खातीर म्हणजे एकामेकाक अपशब्द वापरप एकामेकाच्या धर्मा बद्दल अपशब्द वापरप ह्यो एक सिरीज कसो चालू जाता आणि सगळें वातावरण बिगाडटा सो त्या खातीर आमी तुमचे यंत्रणे कडेन अशी एक मागणी करता की असो एक कायदो आसतलोच तो म्हाका दिसता रिफ्रेश करपाची गरज आसा की अशें जर कोणी जर भायरसून कितें करता जेन्ना ते परत आपल्या देशान परततले तेन्ना तांकां एअरपोर्टाचेरूच एन्क्वायरी खातीर कस्टडीन घेवंक जाय आणि तो तांकां एक भंय पडोवंक जाय. शिवप्रेमी शिवप्रेमी सगळ्यांक नमस्कार. आयज जो विषय आमच्या हिंदूंच्या बद्दल जे विद्रोहीक उलयतात मागीर तेतून तो फादर आसत किंवा राम सीता माता सगळ्यांचेर उलयता जेन्ना आमी साहेबाच्या कडेन उलयल्ले आसा SP गुरुदास कदम यांच्या कडेन तेंच्यांनी ते आश्वासन दिल्ले आसा की ती जी कंप्लेंट आसा ती फुडें एस्कलेट करतले तेजो कॉग्निजन्स ते घेतले आणि फुडें तेजो कितें आसा तेका फुडें अशें जावचें ना असो तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा कित्याक पुलिसांकी ते चुकीचे दिसलेले आसा काही लोक देशा भायर आसात तेंचेरूय ते कंप्लेंट रजिस्टर करता म्हणून सांगला पूण हांगासर सांगतना कितें आसा आमी सगळे हिंदू जे जमल्या परत एकदा अशें आमी खपून घेवचे ना हे आमी सगळ्यांनी सिद्ध करपाक जाय. आयज DYSP SP गुरुदास कदम आनी सगळ्या स्टाफाक सड्यारय वचपा जाय. सड्यार कितें कार्यक्रम आसा अनेक लोक आयला म्हणून ते तुमचे कडेन एक 2 मिनटां सांगतले कितें जालां ते. मातशें रिक्वेस्ट आसा प्लीज हें करनाका हांव 2च मिनटां उलयतां. जे तुम्ही रिप्रेझेंटेशन दिला तातून कंटेंट तातून कितें आसा ते आमकां डिटेल वाचून आमी ते आतां इमिजिएटली आमच्या सिनियराक कैद करतले तांकां कळयतले आनी हेतून ह्या तुमच्या विशयान ऑलरेडी एक ऑफेन्स रजिस्टर जाल्लो आसा म्हापसा पुलीस स्टेशनान. आता ही कंप्लेंटचो डिस्पोजल कसो ही कंप्लेंट कशी ट्रीट करपाची हाजेर आमचे सिनियरा बरोबर उलोवप जातले त्या प्रमाणे तेजेचेर फुडले एक्शन जातले. आता ही कंप्लेंट म्हापसा धाडपाची काय कशें करपाचे आनी खंय धाडपाचे हाजेचेर कारण आता 4-5 दीस लॉ अँड ऑर्डर चालू आसा हाजेचेर सगळेच खंयचेच सिनियर आमचे हे आनी गव्हर्नमेंट सुद्दां हाजेचेर लायटली काय घेना. सो प्रत्येक जी कंप्लेंट येता आमी विचारपूर्वक ताजेचेर इमिजिएटली ताजेर विचार करता. तुमची जशी आयल्या कंप्लेंट आमी ती आमच्या सिनियरा कडेन डिस्कस करतले आनी ताजेचेर आमी फुडलो विचार करतले. ओके आनी तुमचे कोण आसात तेंच्यांनी आमचे कडेन टायअप करपाक जाता कितें फुडें ताजो डिस्पोजल कितें जालो तो. ओके आनी एक रिक्वेस्ट आसा की गव्हर्नमेंटाचो एक कार्यक्रम वयर चालू आसा आनी रातचो सांजचो टायम आसा सो आमकां तो इमिजिएटली थंय वचून तो एटेंड करपाक जाय कळ्ळें न्ही. सो परत तेच सांगपाक काय हे ना हांवें ऑलरेडी सांगून गेल्लो कित्याक टायम वेस्ट जावपाक नाका आनी आमकां आमच्या कामाक फुडल्या लागपाक जाय म्हणून. आश्वस्त रावा तुमी कितें सांग तुमी दिल्ल्या कंप्लेंटीचेर आमी काय अशें फायलींग बंद करून दवरपा ना ती तेजेर योग्य ते विचार जातलो. आतां कितें विचार जालो तो कळटलो फाल्यां.